देख बरो दिसते तुमकां सुमेस्तांक जंय तुमचें दिर्वे आसा थंयसर असं तुमचें काळीज आसतलें. वय जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाचो मोग कर, ताका एकल्यागत आराधन कर, ताची सेवा कर, हें सगळं आमी आयकलां. पूण आमी दिर्वें खंय पुंजयलां? आज आमचीं दिर्वीं खंय आसात? लॉकरांत आसात. आमच्या ह्या संवसाराच्या जिवितांत आमी खंय सकड वयर वचूंक आशेता ओगी ती सकड दिर्वीं आमकां कळीत आसा. सकड स्थान मान जावं पुरो, आस्त बदीक जावं पुरो, तें सकड आमी पुंजोवन दवरता. तेवळा आमचें काळीज खंय आसा? ह्या संवसारांतच आसा. पूण देव म्हणटा, जेजू क्रिस्त म्हणटा, ह्या संवसारांत जर तर तुमी पुंजयले, एक ना एक दीस सोर नागोन व्हरतले, कीड खातली, कलम मांडटले, तवळ आमकां बेजार जाता, दूख जाता, मोरया तशें भोगता. कित्याक? हांवें काळीज ह्या संवसाराक दिलां. पूण जेजू क्रिस्ताचें हें काळीज जावन आसा. देवान म्हाका नवो जीव दिला आनी म्हजें दिर्वें सर्गीं पुंजयचें. सर्गीं पुंजोवचें कशें? ताच्या आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक आमी घेता आसतना खंडीत सर्गीं कशें पुंजोवचें म्हणून आमकां कळटा देवाच्या उतरां वरवीं. आनी हाका एक व्हडलें एक उदाहरण कोण? सांत पावल जावन आसा. कित्याक सावल जावन आसतना ताणें पुंजयलें ह्या संवसाराचें धर्म पालन करन आनी ताचो अधिकार उपयोग करन ह्या संवसारांत ताणें दिर्वें पुंजयलें. पूण तें सगळें एक ना एक दीस नास जाता म्हणून केदोळा ताका जेजूच्या आत्म्याक ताणें घेतलें. शुभ वार्ता ताका मेळ्ळी. तवळ ताणें थंयसर व्हडवीक बाडाय उलयल्ली खंयच्या विशयांत? ताणें ताच्या पत्रांनी ताणें बरयल्ली बाडाय ताका मेळिल्लें मार. थंयसर म्हणटा तो, सालिसाक एक उणें 5 पुटी म्हाका मारलां आजू देवानே आनी थंयसर 3 पुटी म्हाका रोतांनी मारलां. हांव उपासाक वळख जालां, उपास करन, हिवाक, कडकड्या वताक, दर्याच्या मोदें हें सकड आनवारां म्हज्या थंय आयल्यांत. वय थंयसर पासाक हांव पडलां, सोरांच्या पासाक पडलां आनी हें सकड म्हजें थंय जालां म्हणून तो सांगता. ताची व्हडवीक उलयता जेजू क्रिस्ताक खातीर ताणें सोंसल्या कश्टां विशयान तो बाडाय उलयता. कित्याक? ह्या संवसारांत न्ही म्हजें निवास बागर सर्गीचो हांव परजा जावन आसा. सर्गीचें शाश्वत निवास म्हाका दिलां. ही कूड एक ना एक दीस नास जातली, पूण एक ना एक दीस जेजू क्रिस्त परत येताना म्हाका परत नवी कूड दिता आनी सस्नाक निवास ताच्या सांगात हांव जियेता असलो बरवसो ताचे थंय जावन आसलो. आज म्हजो आनी तुजो बरवसो कितें? जर तर म्हजें काळीज ह्या संवसारांत आसा जाल्यार म्हजें दिर्वें हांगासरच पुंजोवन दवरलां म्हणून अर्थ. जर तर म्हजें काळीज सर्गार थंयसर सर्गांच्या निवासाक दवरलां जाल्यार खंडीत म्हजें दिर्वें थंय पुंजयलां म्हणून अर्थ. तें दिर्वें कोणी न्ही बगर जेजू क्रिस्तच जावन आसा. आमेन.